ते रिप्लाय नाही खंयच्यान आयलो खबर ना. जो धाकलो आलो ते फाटल्यान तेणे म्हाका मोठ मारली पयली, तोंडाची मोठ मारली, शोल्डराक मारली, हाती मारली. हांवें सांगले पासून बाबा कित्याक मारता, स्टंडली मारपाक स्टार्ट केलें ताणें डायरेक्टली. आनी कस्टमर तेजे रडू लागले, बाबा सोड आमी भायल्यान येयला, आमकां हांगा त्रास करनाका, आमी ट्युरिस्ट. कित्याक आमचे कडेन परमीट आसा, आमी लिगल लायसन्स आसा, आमचे कडेन युनिफॉर्म आसा, बॅच आसा, सगळें आसा. आनी आमकां गोंयचे कायद्यान ते सांगता आमकां अलाउड ना म्हणून. वी आर फ्रॉम मारगांव ओन्ली, सावथान रावता, ऑल गोवा परमीट आसा आमचे कडेन. हे अशें जावपाक शकना. पुलीस केन्ना कंप्लेन करपाक येयलो जाल्यार साहेबान रजिस्टर केला. साहेबान म्हणला तेका आडटा म्हणून धरून धाडला, तेणें कॉल घातला आता. आनी ऑलरेडी ते CCTV सांगून कॅमेरा सगळे डिटेल दिला आता. कितें आतां फुडें कित्याक कायदे आमी एक टॅक्सीकाराक सपोर्ट करपाक लागून येयला. आमी मडगांवच्यान ऑल गोवा ट्युरिस्ट बस आमची सगळे परमिटां सगळ्याली एक आसा. आमकां एवरी टायम सेम प्रॉब्लम, तांकांय सेम प्रॉब्लम, आमकांय सेम प्रॉब्लम. आयज ताका मारला, फाल्यां आमचे ड्रायव्हरा मारतले. ताका लागून हेज्या पयलीं आमकां DYSP आनी डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन स्ट्रिक्ट एक्शन जाय. जाता तितले बेगीन आमकां एक्शन जाय. कस्टमराक कॉल करून बग्गीसान वयल्यान सकयल हाडला हांवें कस्टमराक. एक्चुअली कस्टमर एक पॅरलायज आसा तितून, आनी एक कस्टमर हार्ट पेशंट आहा, 3 जाण आहले, आनी एक तो दादलो आहलो तितून. ते कस्टमर येते की म्हाका तेणी गाडी वयर काडपाक दिवना, आनी गाडी U-turn मारली आनी थंय जालो. झगडी करपाक कारण कित्याक तुमकां? हां, नाकाले ते स्टँडा वॅल्यू कित्याक तुमगेलो? इल्लीगल धांवून तुमी सुद्दां इल्लीगल करता. हांव कितें म्हणटा, कायद्याची टॅक्सी 08 जावं 03 जावं टॅक्सी आहा न्ही, गव्हर्मेंट परमीट कितें दिता टॅक्सी उबरपाक? प्रायवेट आले जाल्यार तुमी करा न्ही कायदो. हां, एक कायदो सगळ्यांक वचपाक जाय. हे आतां नाकाले जाले सगळे जाले. आतां ते कितले वर्स जाले, 2013 सावन आमी टॅक्सी चलयता. वयल्यान आमकां हिंगे आयकपाक येता, हे भायले बॅच ना येना. अरे कसले बॅच जाय तुका? हां तुका विचारपाक लागून येवन घे न्ही, कितें जाय तुमकां? हां, कितें जालें? म्हजें नांव मोहम्मद इसा. आज सकाळीं हांव सेंट जेनीचा पिकअपाक गेल्लो. म्हाका 3 दिसाचो ऑनलायन बुकींग आशिल्लें. गेट ओपन करपाक गेल्लो पळय, 2 जाण येयले फाटल्यान. येवन विचारपाक लागले, बाबा कितें खंयच्यान येयला तूं? हांवें म्हणलें मडगांवच्यान येयला. तूं कायद्याची पिकअपाक म्हणपाक लागलो. म्हणल्यार पिकअप हा म्हणून येयला न्ही हांव. इतलें म्हणलें ताणें कितें केलें, म्हजी गाडी चावी काडली आनी हातीन घेवन वचपाक. बसीकारां 40 सीटर बस जाल्यार तांकां हाडयता, 20 सीटर टेम्पो ट्रॅव्हलर हाडयता. आतां आमी वचपाचें खंय? आमकां परमीट दिल्ली आहा गव्हर्मेंटान. PGT परमीट म्हणल्यार आमकां ऑल गोवा ट्युरिस्ट परमीट. तांकांय सेम परमीट आहा, आमकांय सेम परमीट आहा. आमकां जें बरयल्लें आसा घरा कडल्यान ऑपरेट करपाचें. आमकां लेटराची बी कांय गरज ना. आमी डायरेक्ट ऑनलायन आमकां बिझनस येयल्यार आमी डायरेक्ट हॉटेलान पिकअप करपाक वचपाक जाता. खंयच्यान बी वी हॅव ऑल रायट्स इन गोवा, नॉर्थ सावथ. आमकां नॉर्थान केन्ना प्रॉब्लम जावना, सावथाक आमकां खूब प्रॉब्लम जाता. आयज तांकां फाल्यां आमकां आसता. ताका लागून आमी तांकां सगळे बसीकार, टेम्पो ट्रॅव्हलर मडगांवचे जितले आसा, नॉर्थाचे आसा थोडे, सगळे आमी सपोर्ट करपाक आयला.